Sugli broni iati kang misoche peteu ka diuya. Ulasani सर्वेस पराक वाकांडा सगळ्या मोशांदो देवा गायन कोरा उल्हासानी सर्वेस पराक वाकांडा सगळ्या मोशांदो देवा गायन कोरा सर्वेस पराची सेवा कोरा आनंदाची भक्ती कोरा Sudgita gaundu Vitor sora Soto saneya Deva mukat Hallelujah, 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 hallelujah. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नाव बी आमेन. आमच्या सुमयान जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. मोगाड बाबा भयणीनो 9 दीस समुदाय प्रमाणे येवन ओत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयच्या दिसा व्हडे खुशालकायेन उर्बेन आनी सगळ्या भक्तीपणान सगळीं जाणां न्हय जाल्यार थोडींच जाणां सगळ्याच्या नांवान एकूच फामील कशी भाग्यवंत रॉकीची परब समारंभाक आमी हांगा एकठांय आयल्या. आयज आमचो विशय तुमी म्हजे गवाय. एका काळार भाग्यवंत रॉकीन आपल्या जिवितांत देवाचें राज स्थापूंक जायतीं पावलां मारलीं. ताणें आपलें दान दौलत दुबळ्यांक वांटली. इटालियाक आसतना वशाची पिडा आसली तेन्ना हॉस्पिटलांत रावन लोकां मदें रावन पिडेस्तांची आनी ल्हानांची सेवा चाकरी मोगान केली. तो आपुणूच दुर्बळकायेन जियेलो जाता ते भाशेन गरिबांचो आनी पिडेस्तांचो सांबाळ करूंक वावुरतना तांचो तो आदार सहकार जालो. असो तो जेजूच्या मोगाक त्या काळार गवाय दिवंक पावलो. कोवीड-19 हे पिडेक लागून तरेकवार भाशेन आज मनीस कश्टावता. भाग्यवंत रॉकीची विनवणीन आमकां सगल्यांक ह्या वायटांतली निवार म्हूण आनी ताचीच देख घेवन कश्टावतल्यांची मोगान सेवा करूंक आमकां कृपा आनी उर्बा दी म्हूण देवा लागीं ह्या मिसांत मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचें बक्षणे देवान एकामेका लागीं मागुया. सगळे आमच्या पातकांची बक्षणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सदपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच वारमरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kaklud kor, sumia kaklud kor, kaklud kor. Krista kaklud kor, Krista kaklud kor, kaklud kor. Sumia kaklud kor, sumia kaklud kor, kaklud kor.
मोहिमा देवा हो सोर्गी आणि शांती ताच्या इसा संसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सुदवेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वासाव तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणटाव मोहिमा देवा हो सोर्गी आणि शांती ताच्या इसा संसारी सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाची शेडे तू संसाराचे पाप काठाय आमची काकूत खोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे मोहिमा देवा हो सोर्गी आणि शांती ताच्या इसा संसारी कित्याक पवित्रात्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलो सुपवित एकलो सुईश्वर एकलो सुपरमेश्वर मोहिमा देवा हो सोर्गी आणि शांती ताच्या इसा संसारी आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा जो कोण तुजो आनी पेल्याचो मोग करता तो सगळ्या तुज्या आज्ञा पाळटा म्हूण तुज्या पुतान आमकां शिकयलां तो भाग्यवंत रोखीची देख घेवन माये मोगाच्या कोरण्यांनी आमचें जिवीत भरोवंक आनी तुज्या राज्यांत तुवें तयार केल्लें सूख भोगूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक फावो कर. ही आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. बसुया. देव आपल्या उतरांतल्यान आमचेशी उलोवंक येता चितान देवाचें उतर आयकुया. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान मोइसेसाक सांगलें, इस्रायेलाच्या पुता धुवांक अशें सांग, तुवें पोरग्यांक त्रास दिवं न्हये वो तांचेर जुलूम चलोवं न्हये कित्याक इजिप्ताच्या देशांत तुमी पोरकीं आसल्यात. विधवेक आनी अनाथांक पिडापीड दिवं नाकात. तांकां तुमी पिडापीड दिशात जाल्यार आनी तीं म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव तांचें आयकला बगोर रावचो ना. म्हजो राग पेट्टलो आनी हांव तुमकां तोरवारीन मारतलो. तुमच्योच बायलो विधवा जातल्यो आनी तुमचीं भुरगीं बाळां अनाथ जातलीं. म्हजे पोरचेंतल्या एकल्याक तुमच्या मदल्या एका गरीबाक तुवें दुडू उश्णें दिल्यार ताचे लागीं कोलांतऱ्या भाशेन वागूं नाका. ताचे कडचो व्याज घेवं नाका. कातरी दिवंक दुसऱ्याचें आवरण घेताय जाल्यार दीस पडचे आदीं तें परतून दी कित्याक ताचे कडेन पांगडूंक आनी कांय ना. हाणेन तो आपली कूड दांपता नाजाल्यार तो कितें घालून न्हिदतलो. तो म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव ताचें आयकतलों कित्याक हांव चड दयाल. देवाचें उतोरें. देवाचे बड उपकार.
आयकल्ल्या देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग कोतां. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां. तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पोर म्हजें कोडप, म्हजें कोट. म्हजो सोडवणार म्हणल्यार म्हजो देवूच. जबाब. सर्वेस्पोर तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग कोतां. तूं म्हजें कोडप, हांव ताका शेरोणा येतां. तो म्हजो दाल, म्हजो बोलिश्ट आदारी, म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो. ताका सगलो मान फावो. सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग कोतां. सर्वेस्पोर म्हजें कोडप, ताचें नांव व्हड जावं. देव म्हजो सोडवणार, ताचें नांव व्हड जावं. आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जैत दिलां. आपणें विचून मागलोल्या राजाक तो आपलो मोग दाखयलो. दाविदाक आनी ताचे संस्थीक सदां सर्वदां. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. बागेवोन पावलून तेसोलिनिकाराक बरयल्ले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयण्यांनो, आमचें शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय, बोगोर बोलान, पवित्र आत्म्याचे शक्तीन आनी एकदम गोठ निर्धारान तुमकां पावलें. आनी तुमकां देख दिवूंक तुमचे मोदें आमी कशें चल्ल्या तें तुमी बरीं जाणोत. तुमचे पाळयेन आमची आनी सोम्याची देख तुमी घेतली आनी देवाचें उतर सोबार कोश्टां दोगदां मोदें पवित्र आत्म्याचे कुशलकायेन तुमी अशें मानून घेतलें की मेसोदोनियेंत आनी अकायेंत सगल्या भावार्थ्यांक तुमी एक नमुनो जालीं. होय, तुमचे कडसून सोम्याचें उतर गाजत गेलें आनी न्हूच मासिदोनियेंत आनी अकायेंत, कित्याक तुमी देवाचेर भावार दवरलो म्हूण सगळे कोडेन अशे भाशेन गमून आयलां की आमी उलोवची गरजूच ना. तुमी आमकां कसलो येवकार दिलो, कशीं तुमी कुड्ड्या देवांक सोडून जिव्या आनी कोऱ्या देवाची चाकरी करूंक लागल्यात ते विशीं तोच लोक उलयत आसा. आनी ताणें मेल्यांतलो पुरो जिवोन केला आनी फुडल्या क्रोधांतलो आमकां निवारूंक स्वर्गार तावन येवचो आसा त्या जेजूची, ताच्या पुताची तुमी वाट पळोवन आसात म्हूण तोच लोक सांगता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. सर्वेस्पराक सय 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 सय. सर्वेस्पराक सय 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 सय. सर्वेस्पराक सय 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 सय. सर्वेस्पराक सय सय. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तांय येतले. सर्वेस्पराक सय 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 सय. सर्वेस्पराक सय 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 सय. सर्वेस्पराक सय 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 सय. सर्वेस्पराक सय सय. सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. काणी तुका सांगल्या. लागीं येवन
कोणेकल्यान जेजूक विचारलें, गुरुजी, म्हाका सासणाचें जिवीत मेळच्याक हांवें कितें बरें करूंक जाय? आनी ताणें जाप दिवन ताका सांगलें, बरे विशीं म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? बरो तो एकलोच, पूण तूं जिवितांत भितर सरूंक सोदताय जाल्यार आज्ञा सांबाळ. ताणें विचारलें, कोण त्यो? जेजून म्हणलें, यो, जिवेशी मारूं नये, पोदवार करूं नये, चोरूं नये, लोटीक गोवाय दिवं नये, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी, आनी तुजो मोग कोत्ताय तसोच तुज्या पेल्याचो कर. त्या तोरण्या धाकट्या मनशान ताका म्हणलें, ह्यो सगल्यो आज्ञा हांवें सांबाळल्यात, म्हाका कितें आजून उणें आसा? जेजून ताका सांगलें, तुका सपून जावची खोशी आसा जाल्यार वच, तुजे लागीं आसा तितलेंय विकून दुबड्यांक दी, आनी स्वर्गांत तुका थेवो मेळटलो. त्या मागीर म्हजे फाटल्यान ये. पूण हें उतर आयकतच तो कोंती बरी जावन गेलो, कित्याक ताका पुस्कळ गिरेस्तकाय आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाळणी तुका क्रिस्त. मोगाड बाबा भयणीनो, तशें सुरवेक हांव म्हणटालो, चड जाणां न्हय जाल्यार थोडी थोडी समनाये प्रमाणे येवन ही 9 दिसांची तयारी आमी केल्या. आनी आयज बरे खुशालकायेन आमी भाग्यवंत रॉकीची ह्या कपेलांत, फातराडेच्या कपेलांत ही परब समारंभ थांव. भाग्यवंत रॉकीचें जिवीत सांगाता घेवन हो ल्हानसो नियाळ आयज आमी करता. भाग्यवंत रॉकी आमी जाणाव मोंते पिलार फ्रांसाक जल्माक आयलो. एके व्हडले फॅमिलींत आयलो, रॉयल फॅमिली, आनी ताचो बापूय गव्हर्नर आसलो. पूण भुरगेपणा सावन करीत भाशेन ताचें धान मन देवाच्या वस्तूंचेर आसलें. भुरगेपणारूच ताच्या हड्ड्याचेर एक खुरीस कांतयल्लो आसलो अशें म्हणटात. ही खुणां ताचेर आसली. आनी जेन्ना तो तरणाटो कसो सुमार 20 वर्सांचो जालो, सांगतात ते भाशेन जें आयचें शुभ वर्तमान आमी वाचलां ताचो परिणाम ताचेर जालो. आयच्या शुभ वर्तमान आमी पळयलां, एक तरनो धाकटो जेजूशी येता आनी विचारता, म्हाका सासणें जिवीत मेळच्याक हांवें बरें कितें करूंक जाय? ह्या तरण्या धाकट्याचो एकूच आवडो म्हणल्यार हें सासणाचें जिवीत ताका मेळचें. आनी तें मेळचे खातीर बूध घेवंक येता, गुरुजीशी येता, जेजूशी येता आनी जाणा तो हो एकलोच बरो बरेपणान भरलेलो, ताका लागून विचारता, हें बरें सासणाचें जिवीत म्हाका मेळटलें जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? आनी आमी जाणाव जेजू ताका सांगता, आज्ञा सांबाळ, आज्ञा सांबाळ. आनी आज्ञा तो सांगता, सगल्यो आज्ञा तुवें सांगलेल्यो आसात. जिवेशी मारूं नये, पोदवार करूं नये, चोरूं नये, लोटी गवाय दिवं नये, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी, तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. एक बरी वस्त म्हटल्यार तरणाट्या सवयी ताचो जबाब सात्वीक जाता, बरो जाता. ह्यो सगल्यो आज्ञा हांवें सांबाळल्यात. काय बरी वस्त. एक तरणाटो आनी आयच्या तरणाट्याचेर नदर मारल्यार हें भोव थोडे फावटी दिश्टी पडटा आनी आमच्याय जिवितांत घडये भोव थोडे फावटी दिश्टी पडटा. हो तरणाटो म्हणटा, ह्यो सगल्यो आज्ञा हांवें सांबाळल्यात. हांवें कोणाक लोटी गोवाय दिवंक ना, चोरूंक ना, जिवेशी मारूंक ना, आवय बापायक हांवें मान दिला, म्हजो मोग करता तसो म्हजो पेल्याचो हांवें मोग केला. हें हांवें म्हज्या जिवितांत केलां. काय बरी वस्त. आनी दुसरें शुभ वर्तमान म्हणटलो, जेजूक ताची अपुरबाय दिसली. फोटू लाय नासलो तो, सत सांगतालो तो, अपुरबाय दिसली आनी खरेपण ताणें. आनी ताका लागून जेजू ताका सुपूर्णायची वाट दाखयता आनी अर्थ जावंक आपयता. तसो म्हणटा ताका, तुका सुपूर्ण जावची खोशी आसा जाल्यार वच, तुजे लागीं आसा तितलेंय विकून दुबड्यांक दी आनी स्वर्गांत तुका तेवो मेळटलो. त्या मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. एक सुपूर्णायची वाट ताका दाखयता. पूण असल्या वेळार आमकां शेवटाक हें मेवता, हें आयकतूच तो खंती बरी जावन गेलो, कित्याक ताका पुस्कळ गिरेस्तकाय आसली. हो तरणाटो एक पुस्कळ गिरेस्तकाय आसलो, अ रीच पर्सन, गिरेस्त मनीस.
आनी तें मात सोडून दिवंक देवाच्या राज्या खातीर ताका आगोड जालें आनी ताका लागून हास्ते मुखामड घेवनूय तोंड काडे करून खंयची बरी जावन गेलो कित्याक हें म्हजे लागीं घडचें ना अशें जेजूक सांगूंक सोदतालो तो ना म्हज्यान गिरेस्तकाय सोडूंक जायना गिरेस्तकायक हांव एका भशेन चिकटोन आसा ती सोडून तुका चिकटोंक आतां तरी म्हजे लागीं घडचें ना खंयची बरी जावन गेलो पूण भाग्यो रोखीच्या जिवितान आमी पळयत जाल्यार हेंच शुभ वर्तमान सांगतात ते भाशेन आयकून ताणें खरीत भाशेन एक तरणाटो कसो एक आपलें पावल मारलें जी गिरेस्तकाय आसली ती दुबड्यांक ताणें विकली जेजून सांगलेले भाशेन विकली आनी आपले खरीत भाशेन फ्रांसिस्कन फ्रायर्स तांच्या सांगाता एक लांबडीक रिलिजियस पिलग्रिमेज ताणें केली फ्रांसाक सावन रोमांक केलो आनी आपलें जिवीत जाता ते भाशेन सेवेंतल्यान देवाक भेटोवंक वावुरलो जायत्या गांवांनी तो भोंव गेलो सेगी इतालियाक पावलो आनी वेता आसतना थंय वशाची पिडा आसलो जायते मेळले ताका आमी जाणाव ताच्या खरीत भाशेन आमी चित्राचेर हांगा पळयलें जाल्यार आमी ताका गाडे आसलोले गावे आसलोले थंय सुणे आसलोले उंडो घेवन पळयता हांव आनी ताका खरीत भाशेन सांगतात ते भाशेन तें घडलें ही वशाची पिडा आसलोल्यांक तांची सेवा करतना तांकां लागीं सोदतना ही पिडा ताकाय जाता पिडा आनी हेका लागून ताका खरीत भाशेन रानांत वचचें पडटा एक धाकटुली खूब मानता पियोंक उदक ना खावूंक उंडो ना ही ताची परिस्थिती जिवीत दुसऱ्या खातीर भेटयलें एक बरो समारितान तो जालो जिवीत दुसऱ्या खातीर भेटोवन जे कितें ल्हानांतल्या ल्हानांक कोत्तात ते म्हाकाच कोत्तात हें जेजूचें उतर घेवन आपल्या जिवितांत ताणें आपणायलें आनी त्या ल्हानांतल्या ल्हानाची सेवा करून जे पयस पडोवन वेताले तांकां कितें भाशेन आपूण लागीं चल्लो तांची सेवा केली पूण सेवा कोत्ता आसतना त्या संकश्टाक ते पिडेक तोय सांपडलो असल्या वेळार मात ताका आदार दिवंक कोण ना हय गेलो तो एक खोप बांदली ताणें खोपीन रावलो तो आनी असल्या वेळार सांगतात ते भाशेन सुन्याचीच खबर थंय आसा एक दुसरो राजा आसतना राजकी फामील ताचो सुणो मेजा वयलो उणो घेवन हय वेतालो आनी ह्या मनशाक ह्या आमच्या भाग्यवंताक भाग्यवंत तो दितालो ताची बूक मारतालो वचोरी आनी उदक थंय झोर फुटली खंय आनी उदक ताका पिवंक मेळलें जायत्यो वस्तू आनी जेन्ना राजा तांचो थंयचो तो आसलो तो पडोवंक गेलो सुणें कितें करता तें खरीत भाशेन मागीर ताणें हाडून ताका बरो केलो आनी बरो जातूच तो पत्तो घरा आयलो आनी उरलेली खबर ताची सगळी सांगना पूण एकूच वस्त गरजेची म्हणल्यार तो आपल्या जिवितान जेजूक गोवाय दितलो जालो हाचो विशय आमचो तुमी ताचे गोवाय आमी गोवाय जेजूचे जणेकलो आनी होच भाग्यवंत आपल्या जिवितांत गोवाय जावंक गेलो कशी आमी गोवाय जातले हांव आयची वाचपां आमी पळयत जाल्यार दुसरी दोनूय वाचपां आमकां कितलो संदेश दितात पयलें वाचप सुटकेच्या पुस्तकांतलें वाचप इस्रायलाच्या पुता दोवांक उलो मारता आनी तांकां देव सांगता दुसऱ्यांक दुखय नाकात दुसऱ्यांक पिडापीड दिवं नाकात दुसऱ्यांक स्वताव नाकात दुसऱ्या उतरांनी तुमी देवा सोडलें जायतें घेतलां दुसऱ्या सवें उधार काळजा मनाची जायात दुसऱ्यांक पावतली जायात दुसऱ्यांक आधार दितली जायात नाजाल्यार दुबड्याचो कश्टवतल्यांचो ताळो म्हज्या कानार पडटलो आनी हांव खरीत भाशेन तांचो ताळो आयकून तुमी वायट करता जाल्यार ती खास तुमकां फावो जातली ताका लागून मागता ओय दुसऱ्या सवें तुमचें जिवीत बरें कोत्तलें जिवीत जावं दी आनी ताका लागून जबाब आमचो जाल्यार सर्वेस्परा तूं म्हजें बोड हांव तुजो मोग कोत्ता देव म्हणल्यार मोग भाग्योन जीव हांव सांगता आनी जर ह्या देवाचो आमी मोग कोत्ता जाल्यार हो मोग आमी अनुभवला जाल्यार आमी खरीत भाशेन हो मोग दुसऱ्यांक आमी दिवंक जाय कोन्या वरेंत भावार्थ मेलोलो भाग्योन जाकोब सांगता कोन्या वरेंत आमचे खरीत भाशेन हो मोग आमी मोग म्हणटा पळय तोय मेलोलो उरता देवाचो मोग कोत्ता जाल्यार मोग अनुभवला जाल्यार हो मोग दुसऱ्या सवें आमी दिवंक जाय आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलो तेसालोनिकारांक बरोवन म्हणटा शुभ वर्तमान फकत उतरांनी न्हय पूण करण्यांनी दाखोवंक जाय येवन डेवल कॅन कोट द बायबल आमी म्हणटा बरे भाशेन हांव देवाचें उतर जाणा समजता तें बरगटूंक जाता हातून म्हजें वाडपण ना म्हजें वाडपण देवाचें उतर जें हांव जाणा जें हांव शिकलां जी समजुणी म्हाका मेवल्या ती म्हज्या जिवितांत घेवन हांव जियेतां देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हजें जिवीत हांव मांडून हाडटां तेन्ना की हें देवाचें उतर न्हूच फकत उतरांनी म्हज्या जिवितांत म्हज्या चालींत म्हज्या कोज्ञांनी सुफळ जावंक पावता ताका जाल्यार कितें आमी करतले दोन तीन वस्तू आमच्या जिविताक आयज आमी घेवया हे परबे सोमया अशी उतरां म्हाका मेवलीं हांव थोडी कोटेशन्स घेवनूच हो नियाड सोंपयतलो वेन गॉड ब्लेसीस यू फायनान्शियली डोंट रेज युअर स्टँडर्ड ऑफ लिवींग
raise your standard of giving. When God blesses you financially, don't raise your standard of living. Raise your standard of giving. जेन्ना देव तुका बेसांवांनी बोत्ता, दान दौलतीन बोत्ता, जायती आमकां देवान दिलां, आमी म्हणूंक जायना आमी सारकी कांयच कंगाल आदमी गरीब न्हय, देवान आमकां दिल्लें आसा. आनी आमकां देव जर आशिर्वादान बोत्ता जाल्यार आमी आमची स्टँडर्ड वाडोवंकूच न्हय हांव म्हणना. आमकां देवान दिलां जाल्यार आमी मोटोर घेवचें न्हय, एक बरें घर बांदचें न्हय, ज्यो वस्तू आमच्यो गरजेच्यो घरांत आसच्यो न्हय हांव ना म्हणना. पूण आमचेंच चिंतचें न्हय. स्टँडर्ड ऑफ गिवींग, तुजें जिवीत दुसऱ्यांक उदार. देवान तुका जायतें दिलां ना तांकां थोडें पूण तांतलें काडून दी, उदार जा तूं. रीच युअर स्टँडर्ड ऑफ गिवींग. आयज आमकां विचारया, देवान आमकां आशिर्वादान भरूंक ना काय? आमी आमची स्टँडर्ड ऑफ गिवींग इम्प्रूव केल्या काय? आयच्यान आमी करूंक सोदता काय? हय, खरो मोग करतलो मनीस देवाचो पेल्याचो, दुसऱ्या सवय कश्टवतल्या सवय देवाक पडयता आनी दुसऱ्यांक आदार दिता. इट इज नॉट हाव मच आय हॅव बट हाव मच आय गीव, हाचेर आमचो मोग धरलेलो आसा. दुसरी गोश्ट, वर्क फॉर अ कॉज नॉट फॉर एप्लॉज. लिव लायफ टू एक्सप्रेस नॉट टू इम्प्रेस. Don't strive to make your presence noticed. Just make your absence felt. खंय मगाड बाबा न्हू, आमी कितें वावर करता जाल्यार आमी कितें पूण कारणाक लागून काम करूंक जाय, वावर करूंक जाय. वावर करता म्हजेंच म्हाकाच वयर काडूंक न्हू, म्हाकाच शाबासकी मेळोंक न्हय, म्हाका ताडयो पेडून कोणें तो मनीस काय बरो हें करता, म्हाका वयर काडटात ताका लागून हांव बरें करता. म्हजी मजुरी हांवें घेतली ना. हांव वावर करता जाल्यार हय कितें कारण आसा, कोण दुबडो आसा ताका पावूंक जाय, कश्टवता पिडेन आसा ताका आदार दिवंक जाय, कोण खरीत भाशेन हांगा तुवें वचूंक सोदता म्हजे लागीं घडटा तें पळोवन हांव ताका आदार दिता. हय, ताका लागून खरीत भाशेन हांव थंय आसलो, कोण म्हाका पळयता फोटो काडटा देखून जायते पण आमी करता त्यो वस्तू. कोण फोटो काडटा जाल्यार हांव थंय आसा आनी कितें फोटो दिसूंक जाय टू इम्प्रेस. ताका लागून न्हय म्हणटा ते भाशेन हय आमी वावर करूंक जाय. आनी जेन्ना कितें भाशेन अडचण जाली, जेन्ना कोणूय कितें आकांताक सांपडला आनी जो तर हांव ना म्हणूंक जाय, आरे तो ना मरे भाव म्हजो, भयण म्हजी, सदांच पावतालो तो, सदांच आदार दितालो तो, पूण आयज दिश्टी पडना तो ना तेन्ना उर आसा तेचो. कित्याक तो मनीस गरजेक आकांताक आपणाकूच वयर काडूंक न्हय पूण दुसऱ्यांक पावूंक पावतालो. हें आमच्या जिवितांत करूंक जाय, करता काय, करूंक सोदता काय. आनी तिसरी वस्त, आमच्या जिवितांत आमी सगळीं खुशाल जावंक सोदता. अशें म्हणलेलें आसा, इफ यू वॉन्ट हॅपिनेस इन लायफ, नेवर बी ओनर ऑफ लव, ऑलवेज बी डोनर ऑफ लव. आमच्या जिवितांत आमी खुशाल जावंक सोदता जाल्यार दुबावीन पयलो हांव आनी आमी सगळीं खुशाल जावंक सोदता. सगळें करता जाल्यार आमी म्हजें कुटूंब आनी आमी सगळीं खुशाल आसची, भुरगीं बाळां खुशाल आसची, आमचो आवडो. इफ यू वॉन्ट हॅपिनेस इन लायफ, नेवर बी ओनर ऑफ लव, बी डोनर ऑफ लव. मोग सांबाळटलो न्हय, मोग दितलो जा. आनी मोग म्हणटात तो उतरांनीच न्हय करण्यांनी मोग दितलो. मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय दया. मोग आसा ती नाटकाय ना, बोडाय ना, घर ना, वडपण ना. मोग सगळे सोसूंक, सगळे बगसूंक तयार. मोग आपलोच आधार, आपलो फायदो सोदिना. मोग निर्दुखाय पडून खुशाल जायना, अनीत पडून खुशाल जायना, पूण सत पडून खुशाल जाता. हो तो मोग आमी अणभवूंक जाय, आमी दुसऱ्यांक तो दिवंक जाय. यू वॉन्ट टू बी हॅपी इन लायफ, नेवर बी ओनर ऑफ लव, ऑलवेज बी डोनर ऑफ लायफ. भाग्यवंत रॉकीन आपल्या जिवितांत तें केलें. दुर्बळ खायन गिरेस्त आसतना दुर्बळ जालो, जेजू भाशेन एके भाशेन म्हणूंक जाता, आनी दुसऱ्याचे सुखादुखान वांटो घेतलो. आनी आतां कोवीड-19 एपिडेक लागून आमी खरीत भाशेन पुरतें कारण आसा ह्या भाग्यवंताक भावार्थान उलो मार. ताणें जायत्यांची पिडा काबार केली, पिडा ताका लागून मागून ताचे आनी खरी भाशेन ती खुर्साची ताका खुणा आसली देखून ताचे हात दवरताले आशिर्वाद जालो. कावन्सल ऑफ कॉन्स्टन्स जेन्ना घडलेलें तेन्ना आनी ही पिडा आयली तेन्ना वशाची पिडा, ताका खरीत भाशेन भाग्यवंत रॉकीक उलो मारलो, ताका घेवन ताची रॅलीक घेवन आख्ख्या गांवांत ते भोंवले आनी ती पिडा ना जाली. इटालीक हांगा तशेंच दुयेंस आयलें तेन्ना, ही बुबोनीक पिडा आयली तेन्ना, पेस्ट आयली तेन्ना ह्याच भाग्यवंताक उलो मारलो, ताका घेवन सगल्याक भोंवले आनी खरीत भाशेन वच भाग्यवंत देवा लागीं मागून ही पिडे आड झुजलो एके भाशेन आनी पिडा ना जाली. आमच्या गोंयांत, आमच्या इंडियेंत, आमच्या संवसाराक आमी पळयता भाग्यवंत रॉकीचे देवस्थान खूब आसा. स्पेशली फिलिपिन्स, 75 and more churches are dedicated to Saint Rock.
आमचे इंडियेक केरला तामिळनाडू केरला 4 पूण आसात, तामिळनाडू 3 आसा तिगोचो बागी रॉकी भेटयला. आमच्या गोंयांत आमची आसा, सारोक तोलेकांठो आसा, पोंडा कपेल आसा, बेर्ना आनी कपेल आसा आनी घडये आनी दुसरी आसतली. जे भाशेन बागीवंत सेबास्तियांव जो वर्साचे पिळे खातीर जायत्या गांवांनी ताचे देवस्थानाचे भाशेन बागीवंत राव. आयचे ती परब करतना ताका उलो मारुया, आमकां पाव, आमच्या कुटुंबाक पाव आनी हे पिडेंतली ह्या वर्साचे पिडेंतली भाशेन ह्या कोविड-19 ह्या रोगांतली आमकां आनी फॅमिलीक निवार म्हूण ताकाच फुडें घालून देवा लागीं मागुया. आनी ताची देख घेवन आमच्या जिवितांत देवाक मानता तसलें जिवीत, कसलें तें मोगाचें जिवीत, भावपणाचें जिवीत, सोंसणिकायेचें समजिकायेचें जिवीत जिवंक देवाचो आदार कृपा घोटाय बोड आमकां सगल्यांक मागुया. सगळीं उबी रावया. आमचो बाबा सुबेमादा उचारून सगल्यांनी म्हणचे, सत मानता देवाक सर्ववेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी समावलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सर्ववेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तो इतांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्तणे कुडीचें जीवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची दोनी मागणी बापुड्यान आमी आतां घालतल्या. एका मागण्या म्हटल्यार जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी खरें मागलोल्यांचें जिवीत जिवंक आनी आपल्या हाताखाल आसलेली पोरजीची सेवा करतना आपल्या उतरान आनी देखीन तेच पयले उत्तम नमुणे जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी पोरजीची सेवा करतना गरिबांचो आनी तरेकवार पिडेक सांपडलेल्यांचो सांबाळ करूंक ते वावरूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमी हे समुदायांत ह्या समाजांत ह्या संवसारांत जियेतना देवान आमकां कितें दिलां तातूंत आमी दादोशी जावं आनी आमकांच उणें करून जेजूच्याच नांवान दुबड्या धाकट्यांक उदारपणान आमी पावूंक आमकां उदार कारिजमोन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. हांगा एकठांय जाल्ल्या आमा समेस्तांचेर आमच्या कुटुंबाच्या दोरेका वांगड्याचेर आमकां तरेकवार भाशेन नेहमी संवसाराक पावूंक आदार दितल्या आमच्या भावांचेर तशेंच आमच्या गांवच्या संवसाराक शिपडलेल्या सगल्या बाबा भयणांचेर भाग्यवंत रोखीचे मजतीन शुभम आशिर्वाद घाल म्हूण आनी सगल्या वायटा विघ्नांतली आनी खरीत भाशेन कोविड-19 हे पिडेंतली आमकां सगल्यांक निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. तुमकां कितें जाय ओकेपणान भाग्यवंत रोखीचे मजतीन देवा मुखार घाला. बोमोगाड बापा आमच्या काळजांतले आवडे आमी तुजे मुखार दवरल्यात. आमच्या जिवितांत आमच्या उतरा कोन्यांनी आमी तुजे गोवाय जावंक तूं आमकां उलो कोत्ताय आनी तरेकवार उपाय आमकां दिताय. भाग्यवंत रोखीचे मजतीन आमच्या जिवितांत तुजी शिकोण जिवितांत घालूं खरी गिरेस्तकाय तूं जाणा जावन आमी एकामेका सोबें जियेता आसतना मोगान एकवटान भावपणान समजिकायेन बोक्सन दिवन आनी घेवन चिवंक तुजो मोग जो अनुभवता तो मोग दुसऱ्यांक दिवन ह्याच मोगाचे गोवाय आमकां सगल्यांक कर म्हूण आनी संवसाराक शिपडलेल्या आमच्या भाव भयणांक सगल्यांक आमकां आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या कामा धंद्याचेर सदांच तुजो आशिर्वाद घालून सदांच मोगान आनी बरी भलायकेन सांबाळ म्हूण आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसया. Yari gudo sumor pita, apci mona sumor puya,
यातली कुंड तयार करता कासाबची तयार करूया यादीकदा खारोस पेटयता आमची चीण पेटोया क्रिस्ता रगत कोण दिता पिवूंक आमी आयती सवया सर्गीचे बोन तयार जातले बुकतान मारू लागीं सोर्या क्रिस्ता रगत पिवूंक जातले आमच्या आत्म्याक दादोस करूया यादी कुंड समोर पिता आमी समोर पोया आत्मी कुंड तयार करता कासा आमची तयार करूया म्हज्या बाबा कडेन म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपदवेतात देवा बापाक मानता तसलीं सामून मागात हे तुझे हातांतले बलिदान आपणा मानाक आनी मोहिमे आमच्या नकिपीत सुवेचे आदावान सर्वेस्पर मानून घेऊ सर्गीच्या बापा ह्या बलिदानान तुज्या पुताचो अप्रमीत मोग भक्तीपणी आमी समरमता तातूंत वांटो घेवन तुज्या भक्ता वरी तुज्या आनी पेल्याच्या मोगान दिसान दीस वाडोवंक आमकां फावो कर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासिया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व कार्यान सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळात तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोडान सफळ कोत्ताय तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय तुजे सोडवणेचो फोड आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता Sorvespor tu Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा वो सर्गी तुका सोय सोय वो सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय सोय ताका सोय सोय वो सर्गी तुका सोय सोय वो सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून निदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता सावती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण ससूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कोड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो
ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करार. वावरताचो घट परगटोया. Gesù melo, Gesù cibo sala, Gesù novia tolo. Gesù melo, Gesù cibo sala, Gesù novia tolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणेची काल सुखां समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुरान रगत शेवतलामा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्र तुमी चेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत सुसे, भाग्यवंत धर्मदत्ता, भाग्यवंत आंतोन, भाग्यवंत रोग, भाग्यवंत जुजे वाज आनी सरकारी दुकामानं उरल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा, सर्वदान आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. Amen. आमचें जिवीत आमी जियेता आसतना आमचे मनामेत आसात ते घेवन आमी जियो. देवाचो आनी पेल्याचो मोग आमी करतना कोन्यांनी उतरांनीच न्हय पूण कोन्यांनी हो मोग दाखोव. जो संदेश आमकां भाग्यवंत रो खायचे परबे दिसा दिता तो जिवितान घेवन दुबडेलाना सोबें, कश्टवतल्या सोबें, प्रेरता सोबें, आमच्याच बाबा भयणी सोबें मोगाच्यो कन्यो करूंक फावो तो आदार आनी करपा मागून जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेत पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली कोविड-19 ह्या रोगांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर वचन रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जोची येताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासनाक. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी.
देवाच्या मोगाक ह्या संवसारांत गोवाय दिल्लो. पेल्याचो मोग कसो करचो खुर्सार मरून आमकां साक्षी जाल्लो जेजू हो पडे आसा. आमच्या काळजांत तो येता आनी ह्याच मोगाक गोवाय दिवंक तोच आमची घोटाय जाता. ही देवाची शेरी संवसाराचें पाप काडटा ती. तशें जेवणाक आपयल्ली सगलीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सगलीं बसुया. आमचो कुमिजा शेवटाक जातलो. म्हणटकच वगी रावन दोळे धापून ह्या जेजूक आमी घेवंक तयार जावया. आमचें काडीचें कुर्तें बिराड जेजूक करूंक जेजू लागीं उलोवया, जेजूक आमंत्रण दिवया आनी तयार कुमिजा घेवंक जावया. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिता तसल्या मनशाच्या मोगा परस व्हडतो मोग ना. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, भोव पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला देखून तुका आमी काळजांतान दिन वाचता. जशें भाग्यवंत रॉकीन थांबोन आसतना तुजी भक्ती आनी अप्रमीत मोगान तुजे परजेची सेवा केली, तशेंच आमच्या बाबा भयणीचे साखरेंत आमचें जिवीत खर्चूंक आनी अशी काळजांतान तुजी खरी भक्ती करूंक आमकांय कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशी बसुया. मोगाळ बाबा भयणीनो, पातकुराच्या आनी म्हज्या नांवान तुमकां हांव ही भाग्यवंत रॉकीची परब पुनवनीत आनी खुशालकायेची परब जावची म्हूण मागता. संवसाराच्या चारूय कोनशांनी आमी आसूं, खंय आमी आसूं, देवान ह्याच भाग्यवंता उद्देशी आमकां सगल्यांक राखची सांबाळची. अदीक करून हे पिडीक कोवीड-19 आनी ह्याच काळांत आमी आसतना कश्टावतना फाल्यां कितें जातलें खबर ना. भाग्यवंत रॉकीचे मजतीन देवाच्या हातांत आमी घालुया. पेस्ट पिडा ताचो पातळणटो जायते फावट ताका उलो मारून असल्याचेर झूज मांडून जैत मेळून घेवंक आदार दितलो भाग्यवंत. आमचें आनी ती कुटुंबाचें जिवीत आख्या संवसाराचें जिवीत ताच्या हातांत घालुया आनी बेगीनूच आमकां हे पिडेंतली मेकळी कर म्हूण ताका फुडें घालून देवा लागीं मागुया. ह्याच निमतान हे परबेक तुमकां उनुनीत परबी दिता. देवान तुमचे सगल्यांचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, आमची गांवची संवसाराची पडलेल्या भाव भयणाचेर देवाचो बा आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. हाचेर आमकां आदार दिल्ल्यांक सगल्यांक हांव जावं साकिस्तीन रावून, जावं गायन करून, जावं व्हिडियो शुटींग करून, हे सगळीं मिसाची मांडावळ करून सगल्यांनी आदार दिल्ल्यांक हांव काळजांतान दिन वाचता आनी सगल्यांचेर भाग्यवंत रॉकीचे मजतीन सुभाव आशिर्वाद पडचो म्हूण मागता. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Sarokia chadilala shira dove sivaya devoda kura voisache voice devantuka kela kabar koramchi sogli spida voisache voice devantuka kela kabar koramchi
सगळे स्पिडा